बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावेर Amen. म्हज्या मोगाचेनू या 40 दिसांत हो तिसरो दीस जावन आसा. On the 40 days, this is the third day. ह्या इच्छा दिसा सोमेची आगणी सकत आमी वळखून घेवया. Let us experience the divine power of God. देवाची उतर आज आमकां म्हणटा गी The word of God says, कीर्तनकारांत 105 वळी 4 Psalm 105 verse 4, सर्वेस्परांक सोदा ताची पदवी सोदा, seek the Lord, seek His presence always. सदांकाल ताचे मुखामोळ सोदा. Seek His face always. सर्वेस्परांक सोदा आनी ताची पदवी सोदा. Seek the Lord, seek His power. सदांकाल ताचे मुखामोळ सोदा. Seek His face. या सकाळी चोळ ताचे मुखामोळ सोदूंक आमी ह्या सुवातेर हजर जाल्या. We are here present to seek His face. तुम्ही सकाळी वेग्गी उठोन आसात म्हज्या मोगाचेन. You have been all getting up early. कित्याक आज त्या सोमेचे मुखामोळ सोदूंक Why? Because you have to seek the face of the Lord. आमी जण एकले आमी खंय आसात आमच्या घरांत आमी दिमी घालया. Wherever we are, let us kneel down. आज ताचे मुखामोळ आमी सोदया. Let us seek His face. ताच्या मुखामोळचो परजळ आज आमचेर फांगतालो. Let the light of His face shine on us. आमी परजळटल्या. We will be ready. आमी परजळटल्या. We will be shining. आज आमी परजळटल्या. Today we will be सगळे shining. आमी दिमी घालया. Let us kneel down. तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना, महिमा से तेरी तो इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पे कर। ओ तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना, महिमा से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पे कर। हालेलुया। दोन्ही हात आमचे वयर उबार येते जेजू मुखार. या सोम्याक आमी स्तुती करिया आराधन करिया. हालेलुया. या सकाळी चोळ त्या सोम्याक आमी आराधन कर म्हणया वेळार. हालेलुया. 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 सगळे परत एवढे म्हणे हालेलुया. हाले हाले सगळे सांगाता मिळून वडा तळान आमी स्तुती कर म्हणया वेळार. आमकां समय समर्पित कर म्हणया वेळार. आमचे जिवीत, आमचे काळीज, आमचे मौन आमकां समय सोमेचे समर्पण दिवया. ताचे मुखामोळ सोदया. ताचे मुखामोळाचेर आमचे दिश्ट आमी कांसोवया. भरजळीक ताचे मुखामोळ, मोगाचे ताचे मुखामोळ, काकुतीचे ताचे मुखामोळ ह्या सकाळीच्या वेळार ताचे मुखामोळ सोदतल्यांक खंडीत जावन ताची कृपा फौज जातली. हालेलुया. हो तेरी स्तुती. और आराधना ह्या सोम्याक आमी आराधन करिया. करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना, वै सोम्या महिमा से तेरी तू इस जगह को, सिर्फ आराधन करिया आमी ह्या वेळार. जो भी तू चाहे तू यहाँ पे कर। हालेलुया. हालेलुया. तुका आराधन तुका जेजू. राय सो राय तू जावन आसाय. धनी असो धनी तू आसाय. इमॅन्युएल तू आसाय. आल्फा ओमेगा तू जावन आसाय. आमचे कश्ट हळू करतलो देव जावन आसाय. आमच्या दोळांतले तुका पळयल्लो धनी जावन आसाय. आमची अस्कत काय पळयल्लो देव तू जावन आसाय. तुका आराधन तुका जेजू. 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 तुका स्तुती, तुका पदवी, तुका महिमा
महिमा तुका हगळाप तो रायसो राय तो पदवेदार धनी सम्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या आमचेर दैविक सक्त्यान आमकां बोर ह्या सकाळच्या वेळा तुझे सकत आमचे देवय तुझ्या पदव्यान आमकां बोर आमचे उणेपण अस्कत आमचे अडकळ इराराय बेजाराय संपूर्ण आमच्या दोन ह्या सकाळच्या वेळ काड आराधन तुका जेजू त्या समयाचेर आमी आज दिश्ट आमची कांसव्या Let us look at that Eucharistic Lord. ताचे मुखामोळ सोदूंक आमी ह्या सकाळच्या वेळार उठोवन ह्या युट्यूबाच्या मुखार आमी बसल्या In this early morning, we are out to seek the face of the Lord. ताणें सांगली उतरां आमी ह्या वेळार उसारया Let us repeat His words. ताचे उतरां सकत आनी बळ आसा ह्या वेळार His words have strength and तोच power. जीव उड्याच्या रुपार आमच्या मदें हजर He आसा is alive, present in front of us. म्हणया ती सुत्रां आमी ह्या वेळार सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव दांत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतोच्या तांब मेळो म्हणून सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 100 30 आनी 5 हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदींच ताणेवचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 8 12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 7 30 आनी 7 कोणेय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों सोम्या तुवें सांगलाय मार्क 9 20 आनी 3 सतमंतल्यांक सर संगती साध्य सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 11 40 तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव 14 तुम्ही कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 11:28 येया म्हज्या सरशी समेज तुमी कश्टातले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 14:27 धैर्य घेया हांव तो भियेनाका प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट आमी कांसव्या Let us look at that Eucharistic Lord. पळया त्या जेजूक Look at that Jesus. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी ताचे मुखामोळ पळोवंक हजर जाल्या In this morning, we are out to seek His face. जॉबाच्या पुस्तकांत 5व्या वळींत आमकां म्हणटा की Job chapter 1 verse 5 says, सकाळीच्या वेळार जोब उठोवन आपल्या भुरग्यां खातीर बली पेटयतालो in the morning, Job got up early and made sacrifices for his children. हर एका सकाळी जोब फांत्या फरार उठोवन आपल्या भुरग्यां खातीर तो बली पेटयतालो Early in the morning, Job got up and offered sacrifices for his children. हर एका आपापल्या भुरग्यांच्या पातका खातीर तो मागतालो He used to pray for the sins of each of his children. म्हज्या मोगाचेर आमी केदळा पोरी आमची भुरगीं प्रॉब्लमां सांपडल्या वेळार वायट संवयेन सांपडल्या वेळार ह्या कश्टान सांपडल्या वेळार आमी फांत्यार उठोवन आमच्या भुरग्यां खातीर मागला की When our children are in problems and difficulties, have we got up early in the morning and prayed for their problems? ना केदाळ रे मी भुरग्यांच्या विशय दुरा सांगून संसारभर सांगून मोवत्या सांगूंक आमी Or are we telling the world about the children about our problems? त्या खातीर किर्तनांत 5व्या आनी 3ऱ्या वळींत आमकां म्हणटा की That is why Psalm chapter 5 verse 3 says, सकाळीच्या वेळार हांव तुजो ताळो आयकता in the morning you hear my voice. सकाळीच्या वेळार तुज्या मागण्याक हांव कान दिता In the morning I hear your prayer. आमी सकाळीच्या वेळार ताचे मुखामोळ सोदला की In the morning have we seeked out his face? ना जायते बडे आळसायन आमी बसून आसा की Or are we just in our very own laziness? आज आमी या पळोवया प्रत्येक तरान 2 किंग चॅप्टर 5 दुसऱ्या रायच्या पुस्तकांत 5व्या वळींतून पळया Let us look at 2 Kings chapter 5 verse 1 onwards. आरामाच्या रायाच्या सेनापती नामानाक ताचो धनी मानान आनी गौरवान लेखतालो
Naaman, the commander of the king of Aram, was a great man and in high favor with his master. कित्याक ताचे उद्देशी सर्वेस्परान लोकांक जैत दिल्ले. Because by him the Lord had given victory to Aram. तो एक वीर मनीस, He was a mighty warrior, पूण तो कोड्याच्या पिडेन वरवीं कश्टांत आलो. but he suffered from leprosy. नामान एक वीर व्यक्ती जावन आसलो. Naaman was a mighty warrior. ताच्या द्वारे सर्वेस्परान लोकांक जैत दिल्ले. Through him the Lord had given victory to Aram. त्या खातीर आरामाचो राय आनी सेनापती सगळे ताका मानान पळयताले. That is why all of them looked on him with favor. जाल्यार सगळे आसूनी नामान आतां एक प्रॉब्लेम आसले, एक पिडा ताच्या कुडीक आसली, ती जावन आसा कोडेची पिडा. In spite of all these things, Naaman had a disease of leprosy. त्या कोडेचे पिडेन तो कश्टो नासलो. He was suffering in that त्या leprosy. कोडेचे पिडेद्वारे तो इरायला नासलो. He was in irritation due to त्या that. कोडेचे पिडेद्वारे तो कष्टाच्या प्रॉब्लेम सांपड नासलो. He was in great difficulty due to this. जेन्ना एका झुजाक गेल्ल्या वेळार बंदी करनातना एका भुरग्याक ती घेवन येतात. And when the Arameans, on one of the raids, they captured a young girl. आणि त्या रायाच्या घरात ते भुरगे आसता. And that child serves in Naaman's house. आणि त्या नामाना विशीं उलयता त्या भुरग्या म्हणटा, कित्याक आमी एका प्रवाद्याकडे ह्या नामाना व्हरूंक जायना. And she says to her mistress, why shouldn't we take Naaman to the prophet of the Lord? जेन्ना एलिशा म्हणलो इस्रायेल प्रवादी आसा, कित्याक ताच्या लागीं नामाना व्हरूंक जायना. There is a prophet in Israel called Elisha. Why don't we take him to him? हे उतर राया कळटा, राय एग्री जाता आनी इस्रायलाच्या रायाक हे लेटर बरयता, नामानाक आमी थंय धाडटाले हांव. And the king, on listening to this, he writes a letter to the king of Israel and sends Naaman. जेन्ना नामानाची सगळी विलावरी केले, नामान भायर सरलो आनी जेन्ना एलिशाच्या घरा लागीं वचून ताचे सगळे रथ रावले. And all of these things happened, and Naaman went to the house of Elisha. जेन्ना एलिशाक संदेश तागी नामान आयला, When Elisha comes to know that Naaman has come, एलिशाक संदेश मेळटा की नामान आयला, Elisha gets the message that Naaman has come. जाल्यार एलिशा भायर येना. Even though Elisha doesn't come out, एलिशा संदेश दिवन धाडटा की नामानाक सांग 7 पटी जॉर्दान न्हंयत बुडोवंक. he just sends a message that go and wash yourself in the river Jordan 7 times. 7 पटी त्या न्हंयत बुडोवंक सांग ताका. Tell him to bathe in the river Jordan for 7 times. नामानाक बेजार जाता. Naaman becomes sad कित्याक because पहिले तो कोड्याच्या पिड्यान आसा, first he was in leprosy. पिड्यान तो इरिटेशन जावन आसा. He was irritated by this disease. आमी पिड्यान बुडल्या वेळार आमकां थंय वो सांगवेस म्हणल्या वेळार मस्तूर राग येता जांफ्रो. And during our sickness, when people tell us to go here and there, we are irritated. नामानान एक्सेप्ट केल्ले की एलिशा येता, म्हज्या माथ्यार हात दोन मागता आनी मागल्या वेळार हांव एकदम बरो जाता म्हण चिंतले जांफ्रो. Naaman might have thought that Elisha will come, lay his hands on him, and he will be all right. आनी दुसरे चिंतले एलिशा म्हाका गौरवान पळयता म्हण चिंतले जांफ्रो. And he also thought that Elisha will look upon him with favor. जायते मोतीन चिन्ना दवरन नामान त्या सुवातेर गेल्लो. He had all those preconceived thoughts before coming to Naaman. ही सगळी चिन्ना ताच्या माथ्या वयर आसली. These all thoughts were in his mind. ही सगळी तिची चिन्ना तिचे माइंड कंट्रोल करनासले. These all thoughts were controlling his mind. जेन्ना एलिशान म्हणल्या वेळार तो बेजारान सांपडटा. And when Elisha says this, he becomes all the more sad. आनी तो म्हणटा की कित्याक म्हणल्यार कित्या जॉर्डान चिखलाच्या न्हंयत हांवें बुडोवंक जाय. आमच्या गांवांत आमच्या देशांत बरी बरी न्हंयो नाय की. And he says, why should I bathe in that river Jordan which is dirty? Don't I have other beautiful rivers out there? उरल्या सुद्दां बरी न्हंय आसता, हांव कित्याक हांगा येवंक जाय. All the rivers are very good, but why should I bathe in this river only? न्हंयत बुडोवंक जाय जाल्यार आमच्या देशांत बरी न्हंयो आसा थंय बुडोवंक जायना की. If I wanted to bathe in the river, there are better rivers out there. Why should I bathe in this river? पळया म्हज्या मगजन देवाच्या मनशाच्या मतींत असले एक चिंता आपूं. See the thought in this person's mind. जाल्यार ते भुरगे परतून म्हणटा की कित्याक एक पोटी ह्या प्रवादीची उतर आयकूंक जायना की आमकां. This servant says, why can't you just listen to these words of the prophet? एक पोटी ट्राय करया आमी. Just try and listen. नामान चिंता एक पोटी हांव ट्राय करता. Naaman thinks, I will try it for this time. आनी जॉर्डान न्हंय तो देंवता. And he goes into the river Jordan. एक पोटी न्हय, 2 पोटी 7 पोटी
तो जसे प्रवाद्यान एलिशान म्हणल्या बरी 7 पटी तो बुडटा. Just as Elisha said, he dips himself in the river Jordan. बुडसो म्हणल्यार अर्थ कितें जावन आसा? What is the meaning of the word dipping? कित्याक म्हणल्यार ते सगळो तो आपणाक खालतो करता. He empties himself. जे कितें बर्डन घेवन तो आयिल्लो सगळे ते उदकान तो घालता. Whatever burdens he came up with, he empties himself all those burdens. जेन्ना पयल्या पटी बुडटा ताकाच तो सरेंडर करता. In the first itself, he surrenders. दुसऱ्या पटी बुडटा आसतना ते चिंता जे कितें घेवन येयले ते तो सरेंडर In करता. the second time, whatever thoughts are there gets empty. एक पटी बुडटा आसतना त्याची कात कंप्लीटली नितळूंक सुरू जाता. In each of the time he's dipping down the river Jordan, his skin becomes clean. 7व्या पटी बुडटा आसतना जैत ताका लाभता. At the 7th time he dips, he gets victory. कंप्लीटली नामानाची कोड बरी जाता म्हज्या मोगाचेनो. Completely his leprosy is healed. अर्थ कितें म्हणल्यार जेन्ना नामान खालतो जालो कंप्लीटली बरो जालो. The meaning is when Naaman became clean, he was completely humbled. नामान कंप्लीटली सरेंडर करता. Naaman completely surrenders. म्हज्या मोग जेजू जेन्ना जॉर्डन न्हंयत पवित्र स्नान घेवंक वेता आसतना When Jesus went to the river Jordan to pray, जो हांव म्हणटा की हांव योग्य न्हय तुका पवित्र स्नान दिवंक. John the Baptist says, I'm not worthy to baptize you. जेजू म्हणटा आसूं दी तशेंच. Jesus says, let it be so. आता म्हाका तूं पवित्र स्नान दी. Now you baptize me. जेजू जुआंव बाप्तिस्मा मुखार खालतो जावन उदकान बुडता. He becomes humble in front of John the Baptist and dips down the जेन्ना water. पवित्र आत्मो जेजूचेर देवून येता Then the Holy Spirit comes upon आनी Jesus सर्ग उक्ते जाता. and the heavens open. जेन्ना खालतेपणाचे गिफ्ट देणे देव आमकां फावो करता की जेन्ना आमी खालतिकाय पांगरता की तेन्ना सर्ग उक्ते जाता. When we humble ourselves before God, the heavens open towards us. जसे नामान 7 पटी बुडल्या वेळार कंप्लीटली सर्गीची गुण जावची सकत ताच्या कुडीक देवून आयली म्हज्या मोगाचेनो. When Naaman dipped 7 times, the heavenly power came upon him. आज तोच जेजू म्हाका आनी तुका आपोवन आसा. That Jesus is calling you and me. आमी कितल्या पटी आमच्या मोती नाका जाली चिन्ना दवरूनात की In our minds, how many times we have kept unbecoming. आज म्हजे पिडेक एकच अडकळ जावं आसा. म्हजो अहंकार, म्हजो राग, म्हजो द्वेष, म्हजो मोसोर, म्हजो गर्व. Today, one thing is there, my anger, my jealousy, all that has been an obstacle. आज विशेष मागणे पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी करतले हांव. We will do a special prayer before the Blessed Sacrament. ताच्या पयले आमच्या भितर आज खंयची पिडा आसा. Today, what kinds of diseases are there within me? आज खंयची सकत आमच्या भितर काम करना आसा. Today, what kind of powers are working? खंयची अस्कत काय आमच्या भितर काम करना आसा. What weaknesses are working within me? आमी तेच उखलून घेवन चलते आसा गी. Are we continuing the same as it is with our life? तेच उखलून घेवन आमी मुखार वेते आसा गी. Are we just trudging along as we go along? पळयात जेजूच्या वेळार. Look at that Jesus. पळयत जेजूच्या वेळार. Look at that Jesus. पळयत जेजूच्या वेळार. Look at him this time. म्हज्या मोगाचेनो पळयत जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी कांचोवया. Let us look at that Jesus once again. कोडेच्या पिडेतान बरं केल्लं नामानाक तो जेजू आज आमच्या मध्ये हजर आसा. Jesus really healed Naaman from leprosy is among us. आज तो जेजू म्हजी आनी तुजी पिडा बरें करूं आशेवन आसा. He wants to heal our sicknesses. आज म्हजी आनी तुजी अस्कत तो काडूंक आशेवन He आसा. wants to take away our weaknesses. म्हजी आनी तुजे उण्यापण तो पयस करूंक आशेवन आसा. He wants to remove our weaknesses from us. त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांचोवया. Let us look at that Lord. आज आमी मागया म्हज्या मोगाचेनो. Let us pray. हांगा हर एक दिसा विंगड टेस्टिमनी आसात. Every day there are different testimonies. कोणा द्वारी बरेपण देऊन आयले. From where does that healing त्या come from? जिवंत जेजूच्या दैविक सकत आज जण एकला ते वळून येयल्ल्या कारणातीर आज आमी बरे जावन टेस्टिमनी दिवन आसात. The reason that the goodness from Jesus is coming upon each and every one of them is the reason that these testimonies are coming. आज म्हज्या मोगाचेनो तिसऱ्या दिसा सोम्याची काकूत म्हजेर आनी तुजे देवून येवचेर आसा. आज In the third day, that mercy of the Lord should come upon you and आज me. आमकां आमी खालते करया. Today, let us humble ourselves. आज नामाना बरी आमकांच आमी खालते करया. Today, let us humble ourselves like Naaman. आज आमी बुडया त्या पवित्र दैविक सत्य थंय. Let us dip ourselves into that holy water. आज बुडया आमी जेजूच्या बहुमोलीक रक्ता थंय. Let us dip ourselves into the precious blood of Jesus. आज आमी बुडया सोम्याच्या दैविक काकुती थंय. Let us dip ourselves into the infinite mercy of त्यातून आमी Jesus. नितळ जातल्या. Then we shall be clean. आमची कात पर जळटली. Our skins shall be radiant. आमच्या कातीक असली सगळी पिडा निकळून पडटली. All diseases will come out of our skins. आमच्या मोतीन असली सगळी पिडा निकळून वतली या वेळार. All the diseases from our mind will go away. आमच्या काळजान जाय ती पिडा भरला ती पिडा आज सगळी पयस व्हरतली. A lot of sicknesses are there in our hearts. Those also will go away. नामान उदकान बुडलो आमी त्या जेजूच्या दैविक काकुती त्या बुडया. Naaman dipped in the water. Let us
dip in the mercy of Jesus. आज त्या सोम्याच्या काकुतीत आम्ही बुडया Let us dip in the mercy of Jesus. पळया ताचे मुखामळ आज Look at that face of आणि Jesus. जेजूक सोम्या तुझ्या काकुतीत म्हाका बुडय सोम्या And let us say to the Lord, Lord, dip me in your तुझ्या mercy. काकुतीत म्हाका बुडय सोम्या Dip me in your mercy, Lord. जण एकली त्या जेजूच्या आम्ही दिष्ट कांसोव्या Let us all look at that Eucharist. आमच्या भितर एक एक अस्कत काय सती अस्कत काय आज जेजूचे मुखामळ पळोवंक आमकां दिना We have our weaknesses. Those weaknesses doesn't allow us to see Jesus. आज त्या सोम्या लागी म्हाका सोम्या तुझ्या काकुतीन म्हाका बुडय Say to the Lord, Lord, dip me in your mercy. तुझ्या काकुतीत म्हाका बुडय सोम्या आज Dip me in your mercy, O Lord. म्हाका नवो कर Make me a new. म्हाका नितळ कर Cleanse me. हांव नितळ जावंक आशेता I want to be cleansed. म्हाका नितळ कर जेजू Clean me, Lord. हांव तुझ्या हातान म्हजी जिवीत दिता I surrender my life in your hands. सगळे आमी एकडी भर तिमी घालया Let us all kneel down. सगळे आमी तिमी घालया Let us all kneel down. या गायन तरी मागे आवळार Let us sing. सोम्याची गुण जावची सकत आमी अनुभव करया Let वळा the healing power of the Lord. सोम्याची पदवी अनुभव करया वळा Let us experience the power. सोम्याची सकत आमी अनुभव करया Let us experience the strength. सोम्याची वर्ती कृपा आमी अनुभव करया Experience the grace. पिड्यास तसा जाल्यार मागा या वळार If you are sick, you pray. तुमच्या right कुडी now. खंय पिडा आसा ते हात दवऱ्या वळार Wherever you are sick, put your hand सोम्याची on it. काकू तुमच्या जिविता वळून येतली या वळार The mercy of the Lord come upon each and खंयची कामां तुझी जायना त्या कामाची सगळी जीवच्या हातान वयर बाऱ्या वळार whatever work is not complete, lift तुझे yourself. पैसे सापडला गे Is your money? तू कष्टान सापडलाय Are you in गे difficulty? तू अस्कत काय सापडलाय Are you गे in weakness? तू पिड्यान पडलाय Are you in गे sickness? सगळे जेजूच्या हातान समर्पण दे Surrender everything to the Lord. त्या जेजू लागी सांग्या वळा Say to the Lord. I am the Lord that healeth thee. होय सुम्या I am the Lord तुझ्या रक्तान आज आमकां नितळ कर तुझ्या सक्त्यान आज आमकां बोर तुझ्या कृपेन आमकां बोर आज आमकां हात लाय जेजू आमकां हात लाय जेजू I am the Lord हात लाय जेजू आमकां that healeth thee. हात लाय जेजू तुझी सकत आज आमच्या देवन येऊन दी तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू I say सम्या ना माना बरी आज म्हाका बुडोवंक कृपा दी जेजू ना माना बरी आज म्हाका हात लाय जेजू ना मानाचे कोर तुवें बरें केलंय धन्या आज म्हजी पिडा बरी कर म्हजे कश्ट हळू कर म्हज्या भुरग्याक हात लाय म्हजे उण्यापण पयस कर म्हजी अस्कतकाय पयस कर म्हजी अडकळकाय पयस कर जेजू ये सुम्या ये जेजू तू तो धनी म्हजो तू तो आसरो म्हजो तू तो सर्वस्व म्हजो तू जीवदातार म्हजो तू तो धनी म्हजो या सकाळच्या वेळार म्हजो ताळो तुका आयकोन दी या सकाळच्या वेळार म्हज्या मागणे तुज्या काना लागीं पावून दी ये जेजू धन्या आज नामाना गुण केल्या बरी म्हाका गुण कर जेजू जेजू हांव तुजे काकूत दिता बुडटा समर्पण दिता संपूर्ण जेजू म्हजो सगळे अस्कत काय उणेपण इराराय बेजाराय हांव समर्पण दिता मागे घडया वेळार सगळ्या भुरग्यां खातीर युवाजां खातीर मागे वेळार Let us pray for all the children and youth. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 13 आमी रिपीट करया Let us repeat Isaiah 54 verse 30. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पोर शिकयतलो सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सरेस्पर शिकय आनी शांतीची भरती तांकां बगूंक मेळटली आणि शांतीची भरती तांकां बगूंक मेळटली. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पोर शिकयतलो सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सरेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां बगूंक मेळटली आणि शांतीची भरती तांकां बगूंक मेळटली. मागया ह्या वेळा प्रत्येक सगळ्या कुटुंबा खातीर मागया Let us pray for all the families. कितली कुटुंबां असमाधान झगडी इराराय बेजाराय आसा तांचे तर मागया So many families are fighting and have no peace at all. Psalm chapter 86 verse 6 and 7 आमी रिपीट करया Let's repeat Psalm 86 verse 6 and 7. सर्वेस्परा मुचे मागणे ऐक सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. मुच्या विनवण्या कान दी म्हज्या विनवण्या कान दी. मुच्या आकांताच्या दिसा म्हज्या आकांताच्या दिसा दी मुच्या आकांताच्या दिसा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता. सर्वेस्परा मुचे मागणे ऐक सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. आमच्या दोन्ही हात आमी वयर उबारी आमच्या कुटुंबां आमच्या घराबे आमच्या कुटुंबातले सगळे अस्कत काय इराराय बेजाराय जेजूच्या हातात समर्पित कर म्हणूया सर्वेस्परा मुचे मागणे ऐक सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. मुच्या विनवण्याक कान दी म्हज्या विनवण्या कान दी. मुच्या आकांताच्या दिसा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता. हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता. ह्या वेळार मागया वायट सवय खातीर मागया
Let us pray for the bad habits. आमच्या कुटुंबात कितले वाईट सवय असतात So many bad या habits. we have. संसारात कितले वाईट सवय असतात So many bad habits are वाईट सवयीच्या गुलामपणात सांपडून आमचे जीवित आम्ही उघडायला due to being slaves of bad habits. We have destroyed या our lives. सोम्या आमकां सगळ्या सवयींची सवय खातीर मागया Let us pray for deliverance from these bad habits. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8 आम्ही रिपीट करया Let us repeat 1 John chapter 3 verse 8. देवसराची कामां नाश करूंक देवसराची कामां नाश करूंक देवसराची कामां नाश करूंक म्हण देवसराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो देवाचो पूत आयलो देवसराची कामां नाश करूंक म्हण देवसराची कामां नाश करूंक देवाचो पूत आयलो देवाचो पूत आयलो सोम्या जेजू सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबात आमच्या घराब्यांत आमच्या घराब्यांत असली सवयीची सकत असली सवयीची सवयीची पदवी सवयीची पदवी आज भायर घाल जेजू आज बाहेर घाल जेजू. तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू. हालेलुया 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 सगळ्या पिडेस तांकां खातीर मागया वेळार Let us pray for all the sick. सगळ्या संसारातली पिडा सुमीच्या हातांत समर्पण दिवया Let us surrender all the sicknesses. सगळ्या कोरोना मारेकार पिडेत सुटका जोडयो चित्र मागया Let us pray for people to be delivered from COVID. पॉझिटिव्ह रिपोर्ट आयल्या खातीर मागया Let us pray for all those COVID श्वास positives. काढूंक जायनातले ब्रीथिंग प्रॉब्लेम असल्या खातीर मागया Let us pray for all those who are difficult. नाना in breathing. आरतीच्या पिड्यान वळवळतल्या भाव भयणी खातीर मागया Pray for all those in various kinds of सोम्याची sicknesses. काकू तांचे देवन येऊन द्या Let the वेळार mercy of the Lord come upon them. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 आम्ही रिपीट करया Let's repeat Mark 9:23. सत म्हणतल्या संगती साध्य सतमंतल्यांक सर संगती सत साध्य म्हणतल्यांक सर संगती साध्य सतमंतल्यांक सर संगती सोम्या साध्य. जेजू सोम्या जेजू. हांव सत म्हणता हांव सत म्हणटा तुझ्या लागीं सर संगती साध्य जावन आसात तुझ्या लागीं सर संगती साध्य जावन आज आसा. म्हाका गुण करूंक आज म्हाका गुण आज करूंक. म्हाका हात लावंक आज म्हाका हात तुझ्या लावंक. लागीं साध्य म्हणलें कितेंच ना तुझ्या लागीं असाध्य म्हणलें कितेंच ना. तुवेंच म्हणलाय तुवेंच म्हळाय सत म्हणतल्यांक सत म्हणतल्यांक सर्व संगती साध्य सर संगती साध्य हांव सत म्हणता जेजू हांव सत म्हणटा जेजू. नामानाची कोड बरें केल्ल्या बरी नमानाची कोड बरें केल्ल्या बरी. आज म्हाका तूं गुण करताय आज म्हाका तू गुण हांव करताय. सत म्हणता हांव सत म्हणटा हांव सत म्हणता हांव सत म्हणटा सगळ्या कामा खातीर आर्थिक समस्या खातीर मागया Let us pray for all of our needs. सगळे प्रॉब्लेम जेजूच्या मुखार उबारया Let us lift up all our कितल्यांक problems. काम ना So many have no फायनान्शियली job. प्रॉब्लेम आसा Financial problems. लँड विकूंक आसा They have to sell their लँड land. बाय करूंक आसा They have to buy land. करोडांनी ऋण आसा They have lakhs of, लाखांनी ऋण आसा they have lakhs of loans. सगळे प्रॉब्लेम जेजूच्या हातांत समर्पण Let us दिवया surrender all those problems. जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7 रिपीट करया Let us repeat Job 8:7. फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की फुडल्या काळार तू इतलो समृद्ध जातो तुझी आदली स्थिती कांयच नाही म्हण तुका दिसतली तुझी आतली स्थिती काहीच नाही म्हणून तुका दिसतं. सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू. म्हजी आदली स्थिती तुझी आतली स्थिती काढून उडय जेजू काढून उडय जेजू. फुडलो काळ फुडलो काळ म्हाका उक्तो कर म्हाका उक्तो कर. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. एक घडीभर आमी दिमी घालया Let us kneel down. परतून देश गायन संगया आमी Let us sing the same सगळ्या song. पेटिशन खातीर मागया Let us pray for all the कितले petitions. माग म्हण पेटिशनां धाडलात So many people have asked for या their सगळ्या petitions. पेटिशन खातीर मागया वेळा Let us pray for those सोम्याची petitions. काकूळ तांचे देवन येवन दे Let the mercy of the Lord come upon जाणकले them. दोळ्यांतले दुःखा जेजू पुसून दे म्हण Let मागया Jesus wipe the tears from their eyes. I am the Lord that healeth thee. वय सोम्या I am the Lord your healer. येशवे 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 जेजूची सकत वळून देवळा जेजूची पदवी वळून येऊ देवळा जेजूची सकत वळून येऊ देवळा आमच्या कष्टात आमच्या इराळात आमच्या बेजारात आमच्या अस्कत काय ते येवकरीची पदवी जण एकल्याच्या घरान देवन येऊ देवळा घरान देवन येऊ देवळा घरान देवन येऊ देवळा जेजूची सकत सामर्थ्य जण एकला ते वळून येऊ देवळा वळून येऊ दी वळून येऊ दी वळून येऊ दी वळून येऊ दी जेजू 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 या सकाळच्या वेळार हांव तुका आराधन करता आमकां हात लाय धन्या आमच्या दाय दकय आमच्या दाय दकय हालेलुया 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 शारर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 र
hallelujah, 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 hallelujah. हांगा मोठी टेस्टिमनी तुमच्या मुखार आसतली. Here there will be a short testimony. कितें हर एक आराधनान बरेपण जाली, हर एक टेस्टिमनी आसवातेर आसतली. Every day's testimony will be over here. Good morning, everyone. My name is Anand De Mello from Kuwait. I would like to share my testimony to you all.
Last 3 months back, I was facing a lot of problems and humiliations in my workplace. I was all confused what's going to happen. At the beginning of November, suddenly I got a call from my boss and I was handed over a termination letter of 3 months. I almost completed 16 years and didn't have any bad remarks at my job. I was all in fear. At the end of my third month, one of my family friend asked me to watch Brother Prakash's adoration. I left everything aside and started watching in the morning and surrendered everything to Jesus, all my worries and my job. I prayed to Jesus to open the doors and show me the way. 1 week later, 4th of Feb 2021, got a call from a company and was asked to go for an interview on 8th of Feb. 8th of Feb, my interview was completed and I was told to attend another second interview on 9th of Feb. After the second interview, early evening, I reached home. Same time, got a call and was told I was selected in both the rounds and my offer letter and transfer papers will be ready by 1 week. Just see the Lord's blessings. I just in 3 days got a new job. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash, and your wonderful team. God bless you. आमची तकले बागोव्या निमाण्या बेसावाक आमी तयार जावया. Let us get ready for the final place. गायनान म्हणे आमी Let us sing. O sacramento povit, o sacramento povit, sada sarga stuti favo sasna cha sasna. O sacramento, o sacramento povit, o sacramento povit, sada sarga stuti favo sasna cha sasna. O sacramento, o sacramento povit, o sacramento povit, sada sarga stuti favo sasna cha sasna. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जेजूक आमी नमस्कार या सकाळच्या वेळार रायसो रायतो, धनियांचो धनी तो, पदवेदार देव तो, मोगाळ रायतो, आमकां गुण करतलो धनी जावन आसा. नामानाचे कोड बरें केलो देव तो, आज म्हाका आनी तुका हात लावन संपूर्ण गुण केलो रायसो रायतो. आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. प्रायज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या मदीं आसा आमचो विगर फादर एंटोनी फेर्नांडीस, तांचे तरेन मागया. तशेंच हर एक मुखला दिसांनी विंगड विंगड याजक ह्या सुवाते आसतले. त्या खातीर मागया जण एकले आमकां आदार दिवचे याजका खातीर हे लिंक जायत्या लोकांक धाडा. फाल्यां परत आयतारचो दीस विशेष रितीन मांडावळ आसतली. जण एकली थोडो वेळ वेगी उठोवन ह्या आराधनांत भाग घेवया. प्रायज लॉर्ड.